आमच्या बापाची आणि आमच्या सोडवणदारा जेजूची वळख दिसान दीस वाढून पवित्र आत्म्याची कृपा तुमची सोबी आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज विश्व मिसांवांचो दीस, वर्ल्ड मिशन्स डे. देवान जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो आनी जेजून कशे भाशेन आमचो मोग केलो ते आमी जाणो. मागीर जेजून आपल्या हे भाशेन सगल्यांक आपली वळख दिवंक ताणें हें आपोवणें दिलें. आनी ह्या वरवीं जायत्या जाणांक जेजूची बरी खबर पावली. तरी पूण जायत्यांक आजुनूय ही बरी खबर पावूंक ना. आमी हो वावर करपाचो आसा. आयच्या मिसान कशे भाशेन ही बरी खबर आमच्या जिविता वरवीं आमी दुसऱ्यांक दिवंक, आमच्या उतरांनी जेजूक परगट करूंक जाता तें पळोवया आनी तशें करूंक देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां सगल्यांक मागुया. आनी आमचे मीस देवाक मानता तसलें जावं. जिन्सां बसांनी आमी पातकां केल्यान ताचें बोगसणें मागूंक लानवी खायेन म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच सांकवार मागीर सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर त्या सर्वेस्परा देवा लागीं करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. मोहिमा देवाक मुंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका आदीन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमची नित्यसेवा ह्या मिसान दवरुया. आयच्या मिसाचेर तीन नित्यसेवा आसात. पयलें नित्यसेव आर्गाचें आमारिया आना फेर्नांदीस, जो आयज जल्माचो दीस. आपल्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिता. आमी तेचे पासत मागुया. तशेंच आर्गाचें मीस एरन फेर्नांदीस, आयज ताचो जल्माचो दीस. 21 वर्सां ताका बदतात. आमचे फिरगोशेन तरणाटेच्या सोम्यान तो आसा. ताच्याय जिविता पासत देवाक आर्गां दिवया आनी ताचे पासत मागुया. तिसरें आर्गाचें मीस एरिका वनेसा फेर्नांदीस, ह्या भुरग्याचो दुसरो जल्माचो दीस. ताचे आवय बापाय सांगाता मिसांत वांटो घेता. तिचेय पासत हे मिसांत मागुया आनी तिका बरी भलायकी आनी सगळें गरज तें बरे भाशेन वाडूंक मागुया. तेच भाशेन मागुया एरन गोन्साल्वीस, हो आमचो भाव जो सेमिनारींत आसा, ताका बरी भलायकी मागुया. कोविड-19 पिडेक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यान तांकां
सासणाचे सूख मागुया, पिडेंत आसात तांकां पेखवणी मागुया आनी पिडा आमचे वयली बेगीनूच देवान निवारून पयस केल्यार पुरो म्हणून मागुया. तेच भाशेन चार्लीन रेगो आयज आपलो जल्माचो दीस समोरमता. आमच्या तरणाट्याची मुखेली ती म्हणटच तिचेय पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी तिका आमच्या मागण्यांत दवरुया. मोहिमेवंत देवा सर पदवीदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सायरसा मुखार राष्ट्रांक दवरूंक आनी राजाचे पोट्टे सोडून उडोवंक, ताचे मुखार दारांची कवडां उगडूंक आनी अशे दारवटे धांपोन उरोना जावंक, जाचो हात ताणें गोड दवरला त्या सायरसाक आपणे मागलोल्याक सुरवेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर, म्हज्या वेंचून काडलेल्या इस्रायला खातीर हांव तुज्या नांवान तुका उलो मारता. तूं म्हाका वळखोनाय, तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सुरवेस्पोर एकलोच एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेन तितावन अस्तोम ते पर्यंत सगलीं मनशां जाणो जावचे खातीर, जोरी तूं म्हाका वळखोनाय, तरी हांव तुका झुजा हातयारा दिवन आयतो करता. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. सगलीं म्हणया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. नवें गीत रोचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकांशेक प्रितुमे वयर देवाक सोर गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या परजांक कळयात ताची कौतीक विस्मिता. सबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बें दवरचें. राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय. किणकिणटोल्या कांसाळ्या सारको, पूण आमच्या परमेश्वरान स्वर्ग आनी संवसार रोचला. सबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परजानो आयकात. देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवांक फावो तो मान दियात परमेश्वराक. बेटोवण्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. जबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पवित्र ताचे मंदीर, सुमयाक थंय नोमान करात. प्रितुमेच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोन सांगात, ताणें तीर केला संवसार. नितीची ताची राजवटकी. सबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. भाग्यन पावलून तेसालिनकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो,
देवा बापाचे आनी सुमिया जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत असलेले तेसालोनिकारांचे पवित्र सभेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयतात. कृपा आनी शांती तुमकां. थांबून आसतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुम्हा समेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो बाबार्थ कोरण्यांनी तुमी दाखयलो. कश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यान आनी सुमिया जेजू क्रिस्ताचेर बोरमासो धरून तुमी थीर रावल्यान. ही आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत घट आसा. देवाची अपुरबायेची भाव भयणीनो, ताणें तुमकां विंचून काडल्यांत म्हूण आमी जाणा. कित्याक आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बगर बोळान पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आमी आनी एकदम घट निर्धारान तुमकां पावले. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मदें आमी कशे चल्ल्या ते तुमी बरी जाणत. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. उबे रावया. Soy sol respora, soy sol respora, soy, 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 soy. Soy sol respora, soy sol respora, soy, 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 soy. झीक झीकतल्या तारां परी पृथ्वेर तुमी परजळटल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. Soy sol respora, soy sol respora, soy, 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 soy. Soy sol respora, soy sol respora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेही सवय असो. माथेवा जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. फारिसेव गेले आनी जेजू कसो उतराक दवरचो ते विशीं तांणी एकठांय जावन थाराव घेतलो. आनी हेरोदीच्या पक्षवाद्यां बरोबर आपल्या शिसांक अशें म्हणूंक ताचे शीं धाडले. गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट खरेपणान शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पळोवन उलयनाय देखून तुका कोणाचीच बिडा ना म्हूण आमी जाणो. तर तुका कितें दिसता, शेजाऱ्याक दोंड फारीक करूं येता की ना? पूण जेजून तांचें कुसडेपण वळखून परतीपाळ केलो. आरे धोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हाका फास मांडूंक सोदतात? म्हाका एक दोंडाचो नाणो दाखयात पळोवया. तांणी ताका एक दिनार दाखयलो. जेजून तांकां विचारलें, हें रुपणें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? तांणी जबाब दिलो, शेजाराचें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर शेजाराचें तें शेजाराक परतून दियात रे, आनी देवाचें तें देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयज जेन्ना आमी मिसांवाचो आयतार, विश्व मिसांवाचो आयतार समोरुमता, तेन्ना आयच्या दिसा जी वाचपां आसल्या आयकुल्यांत आमी परगट जाल्यान तांचेर हांव नियाळ कोचचो ना. पूण आयच्या दिसा ह्या मिसांवाचेर म्हजो नियाळ जातलो. तांझानिया म्हणटात त्या प्रांतांत, आफ्रिकेच्या एका प्रांतांत एक मिसियोनार आसलो. एकलोच जियेतालो आनी ह्या लोकांची भास उलयतालो. ह्या आख्ख्या आफ्रिकेंत तो एकलोच एक गोरे कातीचो मनीस आसलो. आनी जाय तो बरो वावर तो आपल्या लोकां मदें कोत्तालो.
अशें आसतना एक दीस ब्रिटीश सरकाराचो एक अधिकारी, एक ऑफिशियल थंयसर ह्या प्रांतांक तांजानियाक भेट करूंक म्हूण वेता. आनी ह्या अधिकाऱ्याक हो लोक गणगणीत येवकार दिता. ताळयो मारतात, कांतारां कोत्तात, नाच कोत्तात आनी हो अधिकारी खुशाल जाता. आख्खो दीसभर तांचे बरोबर सारता आनी मागीर तो वेता. तो गेलो म्हणटच थोडीं भुरगीं ह्या मिस्योनारा सरशीं येतात आनी ह्या मिस्योनाराक म्हणटात, सारकीं एक्सायटेड जावन म्हणटात, आयज आमी एका गोऱ्या कातीचे मनशाक पळयला आनी खूब खुशाल आमी जालीं. दुसरो म्हणटा, तो विदेशी फॉरेनर, गोरे कातीचो फॉरेनर, ताका आमी पळयलो. ह्या आदी आमी कोणाकूच पळोवंक ना. गोरे कातीचे मनीस, विदेशी मनीस आमी केन्नाच पळोवंक ना. आनी हो मिस्योनार अजाप जाता. हांव हांचे बरोबर आसा आनी ही कितें उलयतात. आनी तो तांकां म्हणटा, हांव तुमचे बरोबर इतलीं वर्सां हांगासर आसा. हांवूय गोरे कातीचो मनीस, हांवूय एक विदेशी, आनी तुमी कितें उलयतात. आनी ह्या भुरग्यां मदलो एकलो म्हणटा, ना, तूं गोरे कातीचो मनीस न्हय, तूं विदेशी न्हय, तूं फॉरेनर न्हय, तूं जावन आसा आमचो जेजू, तूं जावन आसा आमचो फादर. ह्या लोकांनी ह्या मिस्योनराक आपलो कसो करून घेतलो. कित्याक ताच्या जिवितांतल्यान जेजूक ताणें आजीर केलो आनी हो जेजू ह्या लोकांक मेळ्ळो. असलें नितळ निवळ जिवीत हो मिस्योनार जियेलो. ट्रान्सपरंट क्रिस्टियन लायफ तो जियेलो आनी तसलें जिवीत आमकां दर एकल्याक जियोवंक आपयल्यात. आमी व्हडलीं व्हडलीं प्रवचनां, सेर्मांव करपाची गरज ना, पूण आमचें नितळ निर्मळ बरें क्रिस्ती जिवीत आमी जियेत जाल्यार होच जातलो आमचो एक व्हडल्यांतलो व्हडलो सेर्मांव. बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा हो विश्व मिसावाचो दीस हो आयतार समोरुमता. हो जावन आसा 94th मिशन संडे. पाप साहेब पियूस 11वो हाणें आपली एक डिक्री काडली 1926 वर्सा आनी मिसावां पासत मागणें करून आनी मिसावांच्या वावराक एके भाशेन सहकार दिवंक दर वर्सा प्रयत्न करचो म्हूण सांगलें. आनी त्या दिसाक तावन आयज मेरेन ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत ह्या मिसावांचेर नियाळ कोत्तात आनी जायत्यो कार्यावळी जातात, जायतीं देणगी एकठायतात आनी हे भाशेन आमचो मोग मिसावांच्या देसांनी आमी दाखयता. आख्ख्या संवसाराक 3000 अदीक दियोसेसी आसात. तांतल्यो 1000 अदीक दियोसी आसात त्यो मिस्योनारी दियोसेसी आनी ह्यो 1000 अदीक मिस्योनारी दियोसेसी ह्या 2000 उरलेल्या दियोसेसींचेर पाती येतात. तांच्या आदाराचेर रावतात. कित्याक मिसावांच्या देसांनी जायतो म्हणल्यार खुबूच वावर करपाचो आसा. असल्या देसांनी दोतोरनीचो वावर करूंक जाय, दुडवांची गरज जाय, सेमिनारी बांदूंक जाय, धार्मीक घरां बांदूंक जाय, इगर्जो कपेलां बांदूंक जाय, अनाथांचीं घरां बांदूंक जाय, हॉस्पिटलां बांदूंक जाय, इस्कॉलां कॉलेजी बांदूंक जाय. आनी हें करूंक दुडवांची गरज लागता. आनी हे पासत हो आयतार एके भाशेन मागणें करूंक, आमचें बरें जिवीत जियोंक आनी दुडवांचो आदार दिवंक हे भाशेन थारायलेलो आसा. पवित्र सभा बाबा भयणीनो, सैमानूच एक मिस्योनार. ताचो नेचर म्हणल्यार मिशनरी. कित्याक हे पवित्र सभेचो स्थापणार जेजू क्रिस्त. तो जावन आसा
पयलो स्थापणार पयलो मिस्योनार देवा बापान देवा पुताक ह्या संवसारान धाडलो, एक संदेश दिवन धाडलो आनी हो संदेश जेजू क्रिस्तान परगट केलो. आनी ते म्हणल्यार शुभ वर्तमान, ही बरी खबर ताणें आमकां दिली. आनी सुवांच्या शुभ वर्तमानान तिसऱ्या आवेस्वरान 16व्यो बोळ आमकां सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक बोपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांचो कोणाचोच नाश जायना जावंक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळूं. आनी सांत पावलो तिमोथाक बरयता पयले चिटीन 2ऱ्या आवेस्वरान 4थ्या वळीन, सगल्या मनशांनी सोडवण जोडलेली आनी तांणी स्वताची वळख घेतलेली ताका जाय. सगल्या मनशांनी सोडवण जोडलेली आनी तांणी स्वताची वळख घेतलेली ताका जाय. म्हणटच सगल्या मनशांनी कितें करूंक गरजेचें? पयले सुवातेर देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. देवाची काकूत, देवाचें बोगसणें, देवाची सोडवण आमी परगट करपाची जबाबदारी आमचेर आसा. जर देवाचो मोग आमी अणभवतले आनी सोडवण जर आमी चाखतले जाल्यार ह्यो वस्तू आमच्या जिवितांत दिश्टी पडप एकदमच गरजेचें आसा. आनी हे जेजू क्रिस्ताच्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं परगट जाता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 28व्या आवेस्वरांत 19 वळ सांगता, म्हणटच तुमी वचात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिवन आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय तांकां शिकोवन सगल्या देश लोकांक म्हजे शिश्य करात. हें जावन आसा पवित्र सभेचें मिसांव. हे पवित्र सभेचें मिसांव म्हणल्यार न्हूच फकत पाद्री, माद्री, मोटवाशी आनी विचून काडून जे मिशनर जाल्यात तांचेंच न्हय. हे पवित्र सभेचें मिसांव दर एका पवित्र सभेच्या वांगड्याचें मिसांव. म्हणटच हो मिसांवाचो वावर करपाक आमकां दर एकल्याक जबाबदारी आसा. आनी हो मिसांवाचो वावर म्हणल्यार देवाच्या मोगाचो वावर, देवाचे सोडवणेचो वावर, सासणीक थारोवणाचो वावर. हो वावर आमच्यांनी आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या घोराबेच्या जिवितांत आनी आमच्या समाजीक मोळार पासून ते आमच्यांनी करूंक जाता. कशे भाशेन ते आमी करतले? 3 म्हत्वाचे मुद्दे आमच्या मनांत दवरुया. पयलो मुद्दो म्हणल्यार आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत निजाचें जिवीत जिवंक जाय. एकदम ट्रान्सपरंट तसलें आमचें जिवीत जावंक जाय. आमी बिश्टी रुपडी घालून क्रिस्ताची पाटलावदारां जावंक जायना. आमी फकत आयताराची क्रिस्तांवां जाल्यार पुरोना. आमी दर दिसा दर घडये आनी सगले परिस्थितीन बरें क्रिस्तांव जिवीत जिवंक जाय. आनी तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी मोगाळ, काकुत्सार, दोयाळ, मागणें कोत्तात तसलीं, एकामेकाचो हुस्को धरतात तसलीं आनी एकामेकाक बोगसणें दितात आनी बोगसणें घेतात तसलीं मनशां जावंक म्हत्वाचें. महात्मा गांधी तो एक दीस एका गुलाबाचें एके भाशेन उदाहरण दिता. गुलाबाचें मिसांव तो सांगता. तो म्हणटा, एक गुलाबाचें फूल शर्मा करिना, आपणा सरशीं येयात आनी आपणाक भोगात, हे भाशेन कांय सांगिना. पूण फकत आपलो पोरमोळ सगल्याक विस्तारता, आपली सोबिताय परजोळायता. आनी हे ताच्या पोरमोळाक लागून, हे ताचे सोबितायेक लागून दुसरीं आपशींच ताचे सरशीं ओडून येतात. आमचें मुणयारपण तसलें जावंक जाय, गुलाबाच्या फुला सारकें मुणयारपण. आमी आमचें बरें क्रिस्तांव जिवीत जिवन दुसऱ्यांक आमचे सरशीं ओडून हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक गरजेचो. पयलीं क्रिस्तांवां ते भाशेन जियेतालीं आनी हाका लागून जीं ओन बाबार्थी आसलीं तीं तांकां पळोवन म्हणटालीं, पळय तीं क्रिस्तांवां एकामेकाचो कशे परी मोग करतात. आमी ते भाशेन जर आमी जियेत जाल्यार हेच जाली आमची धर्माची व्हडली परगटणी.
दुसरो मुद्दो आमच्या मनांत आमी दवरूंक जाय तो म्हणल्यार मागणी. मिसांवाचो वावर करून आनी तो यशस्वी जावंक मागणे नासतना मिसांवाचो वावर फुडें वेचचो ना. कित्याक जेजूनच सांगलां, म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 15वो आवेसवर 5वी बोड, म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. जेजू आपलो सोमी आनी दोनी म्हूण स्विकारून आनी बरी खबर परगट करूंक मागणी आमकां एकदम गरजेची. आमच्या जिवितांत मागणेच्या मोगास्ताचे गोवाय जावंक आदार दिता. क्रिस्ताची गोवाय जर आमी जातले जाल्यार आमचे भोंवतणचो वाठार मागण्याचो आसूंक जाय. तेन्ना पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत हुशार आसतलो आनी तेन्ना ही जेजूची बरी खबर परगट करूंक आमचे लागीं जातली. आनी पाप साहेब बेनेडिक्ट 2007 ह्या वर्सा हो मिसांवाचो संदेश दिवन आमकां आनीक उगडास करता. पीक खूब पूण वावराडी थोडे, देखून पिकेच्या दोनया लागीं लुवणे मोडणेक वावराडी दाड म्हूण मागात. मागणी मागात म्हूण उगडास करता. आनी पासत मिसांवा पासत आमी सदांच तेर्स करता तेन्ना वा आमची खासगी मागणी करता तेन्ना मिसांवा पासत आमी मागूंक जाय. कित्याक आमकां ही जबाबदारी आसा. जो धर्म, जी वळख जेजूची आमकां मेळ्ळ्या ती वळख आमच्या उतरांनी, करण्यांनी, जिविताच्या चालींतल्यान आमी दुसऱ्यांक परगटूंक जाय. आनी तिसरो मुद्दो जावन आसा दुडवांचो आदार. दुडवां विरेत खंयचोच वावर फुडें वचचो ना. जर आमी दुसऱ्यांक, आमच्या बाबा भयणीक जेजूची वळख दितले आनी तांच्या पोटांत जर कांय पडना जाल्यार देवाचो मोग तांकां मेळचो ना. देवाचो मोग जेवणा वरवीं, तांच्या जिविता वरवीं तांकां दिवंक जाता. आनी मिसांवाच्या गांवांनी हे भाशेन आसरो नासल्यांक आसरो दितात, जेवण नासल्यांक जेवण, आनी भाशेन दोयाळ करण्यो करून तांकां देवाचो मोग वांट्टात. पिडेंत आसतल्यांक तांकां दोतोर, नर्सी आसात, तो इलाज करतात. आनी जेजूचे पेकवणेची पदवी तांकां अणभवूंक मेळटा. आनी भाशेन दुडवां वरवीं तांकां शिक्षण मेळटा आनी जायत्यो दुसऱ्यो वस्तू दिवंक जाता. आयज ह्या पवित्र मिसान आमी वांटो घेता आसतना मिसांवाच्या आयतारा पासत देवाक आमी दिनवासुया, देवाक आमी आर्गां दिवया. आनी हो मिसांवाचो आयतार एके भाशेन आमकां उगडास कुत्ता तसलो जावं दी की आमी पवित्र सभेची वांगडी दरेकलीं मिस्योनारां आनी जेजूची बरी खबर आमच्या उतरांनी, करण्यांनी, जिविताच्या चालींतल्यान परगट करूंक जी जबाबदारी आमकां आसा ती बरे भाशेन फुडें व्हरूंक देवाची कृपा आमकां दरेकल्याक ह्या मिसान मागुया. उबी रावया आनी सगलीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रुसणार आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें क्रूस सुसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलोल्यांतलो शिवून जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेलोल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी आमची मागणी, आमची गरजो देवा बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी, पाद्रींनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्लें मुणयारी कार्य पाळटना आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुणयारपणाचो येस आपली न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया.
आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरांत जागो दिवंक आनी भ्रश्टाचाराचेर आनी फोटिंगपण पयसावून देशाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक मोगान देशाची सेवा करूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दोरे क्रिस्ती बाबार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनर, तर सगले वेळार आनी सगले सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गोवाय जावंक आनी देवाक आमच्या जिवितांत गोराब्यान आनी समुदायेन फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक भाव भयणां जेजूक परगोटूंक मिशनार कोशी वेतात, तर कोश्टी आनी अवघड परिस्थितींनी लेगीत जेजूक सदांच ती विस्वाशी रावूंक आनी आपणाक फावो जालोल्या भावार्थ्याच्या देण्यांक नीज गोवाय दिवंक देवा लागीं मागुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आमी तुझ्या भुरग्यांनी ह्यो थोडी आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुजे मुखार दवरल्यात, तेतून दोयेनाय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Meeting वेळार घेवया नंबर C38. C38. म्हज्या बाबा भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सुर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्विसपूर मानून घेवन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटलेल्या ह्या पवित्र गुठां वरवीं आमचें मौन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमची सवेज बळाताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अयोश्य आमी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, povi, povi.
Sobresporaci navieta takasoi, usugi tuka zoi zoi. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडू ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोक्सने मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा पुरात बाबडचो गूट तिसरो उद्गार तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सोडवंडारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्री तुमेचेर विस्तारलोले तशे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तशें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची आनी आयज आपल्या जल्म दीस समारंभतल्या अमायरा एरन एरिका शालीन हांची दया कर म्हूण आमी मागता अखबार मारये देवाची माई सांगाती भाग्योन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तशी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमच्या सुटबंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुटबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाश्यान उतरेकता तर आमकां तशी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक सुम्याची शांती सदां काळ तुमची सवी आसूं तुमची सवी आसूं एकामेकाक शांती दिया
देवाची शिली संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटुली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगलीं सुभागी. ह्या दोनाचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D27. D27. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या सुर्गीच्या जेवणात परतून परतून वांटो घेवन तुज्या शिवान आनी मोगान आमी वाडो शिकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. गीत घेवया नंबर F6. F6.